साबार फोटकिरे बातनार उत्पन्न जातले आनी जायत्यांक ते फोटितले. मोगळा भावणानो, जोशिया संबंदी आमी पळयतात. फाटल्या कार्यावळींनी आमी ताजे संबंदी पळयल्लें आसलें. तर ताजी उरलेली खबर आयचे कार्यावळीन आमी पळोवया. दुसरें राजाचें पुस्तक 22 आविसोर 9 आनी 10 ओळ. तुमी फकत येवजून पळयात की जोशिया पयलेच फावट देवाचें उतर आयकता आनी ह्या सुवातेर पश्चात्ताप करची गरज आसा. राजान देवाचें उतर आयकलें आनी तो बरोच दुखी जालो आनी ताणें आपणाची आंगोस्त्रां पिजलीं. हें ह्याच पसत घडोवन आयलें की देवाच्या उतरा वरवीं ताजें पातक ताका दिश्टी पडलें. आपूण पातकी आसा हें ताका समजून आयलें. हाजे पयलीं देवाचें उतर ताका आयकूंक आयलें ना वो ताणें आयकलें ना आनी आपूण देवा कडल्यान कितलो पयस गेलो हेंय ताका समजलें ना. पूण आतां ताजें जिवीत देवाच्या मुखार उदकें आसा आनी देवाच्या मुखार परत तें आयलोलें आसा आनी ताज्या जिवितान ओत्मीक उठावणी आयलोली आसली. मोगाळ भावणानो, देवाचें उतर आमची फातरा सारकी आसलोलीं काळजां फोडून उडयता. आमकां पातकाची वळख तें करून दिता. क्रिस्तान आमच्या पसत कितलें दूख आनी त्रास सोंसलें हें देवाच्या उतरान आमकां दिश्टी पडटा. जेन्ना आमी दुखी काळजान पातकाचें बोगसणें मागतात तेन्ना आमच्या जिवितान उठावणी येता. आमच्या जिवितान जर खंयची ल्हानपासून चूक आसली तरूय आमच्या जिवितान उठावणी येवंक शकना. मोगा भावणानो, जर आमी मन लावून देवाचें उतर वाचलें तर आमकां आमच्या पातकाची खात्री दिसून येता. आमी रोडून आमच्या पातकाचें बोगसणें मागल्यार आमच्या जिवितान व्हड बदल घडून येतलो. दुसरें राजाचें पुस्तक 22 आविसोर आनी 13 ओळ. जोशिया भियेलो कारण ताका समजून आयलें की तांचेर देवाचो क्रोध आयलोलो आसा. देवाची चाकोन हुल्दा हिजे वरवीं जोशियाक देवाचो संदेश मेळलो. तो संदेश देवाची नीत आनी देवाची कृपा दाखोवणारो जावन आसलो. दुसरें राजाचें पुस्तक 22 आविसोर आनी 16 आनी 17 ओळ. देवाची जोशियाचेर आसलोली कृपा ह्या सुवातेचेर आमकां पळोवंक मेळटा. मोगा इश्टानो, ही गजाल खरी आनी म्हत्वाची जावन आसा. मनशाच्या व्हड पातकाक लागून देवाचो क्रोध आमचेर आयलोलो आसा अशें तांकां समजून आयलेलें आसा. आयज आमी ह्या संवसारांत आसात. आमी ह्या संवसाराक पळयतात. जायतीं वखदां ह्या संवसारांत तयार जायत आसा. मनशान आपणाची तातूंत व्हड जाणवाय घालून व्हड वजाप करूंक चिंतलेलें आसा आनी हें अजाप मनीस करीतूच आसा. तर हीं वखदां कित्याक जाय पडलीं? मनशाच्या पातका वरवीं जे रोग ह्या संवसारांत उत्पन्न जाले ते रोग ना जावचे पसत हीं वखदां उपेगात पडलीं. आयज आमी पळयता एड्स सारको रोग, कॅन्सरा सारको रोग, मनशाचे साने दुखतात. हें कित्याक पसत? मनशान देवाचें उतर सोडून पातकाक फुडो केलो देखून हें सगळें जावंक पावलें. आनी हाजो परिणाम कितें? हाजो परिणाम मनशाचेर मरण आयलें. जायत्या सुवातांनी भुंयकाप जायत आसा. आजारांनी लोक मरून वेतात
सगळे सुवातेचेर रोगताच्यो जोरी व्हांवतात. खून, मारामारी, पोजडपण हें सगळें जायत आसा. मोगाळ बाबडनो, हाजें कारण मनीस आपणाचेच येवजणेन चलता देखून हें सगळें घडत आसा. ताणें आपणाच्या रोसनार देवाक सोडलेलो आसा आनी आपणाच्या हातान तयार केल्ल्या मुर्त्यांची ताणें पुजा करूंक सुरवात केल्ली आसा. तांची भक्ती ताणें करूंक सुरवात केल्ली आसा. ते कितें करता तें तांकांच कळना. ताणें देवान दिल्ली पयली आज्ञा आनी दुसरी आज्ञा सांबाळूंक ना, तर तांचेर देवाचो क्रोध आयलोच आसा. पूण फुडें येवचो आसा तो काळ खूब वायट आनी भिरांकूळ जावन आसा. दोने जेजून तर ताच्या शिसांक मुखार येणाऱ्या व्हड संकश्टा संबंदी शिटकायल्ले आसले. मॅथ्यूवाचो 24 आविसर आनी 7वी ओळ, तशेंच 9 ते 11 आनी 21 ते 22 ओळी खूब म्हत्वाच्यो जावन आसात. ह्यो ओळी तुमच्यांनी वाचून पळोवंक जाता, कित्याक देश आयज व्हड संकश्टान आसा. हाजे फुडें कितें जातलें हें कोणाकूच खबर ना. सगळे कडेन भुंयकाप, पिडापीड दिणारे लोक आनी वायट घडटा तेंय आमकां वर्तमानपत्रांनी वाचूंक मेळटा. हें देवाच्या उतराच्या आदारानूच घडटा. साबार जाणांचो भावार्थ आलतलो. ह्या त्या सुवातेचे लोक वेतले. मनीस एकामेकाक लावन दितले आनी एकामेकाक ते जळटले. साबार फोटकिरे बातंगार उत्पन्न जातले आनी जायत्यांक ते फोटितले, कित्याक तेन्ना संवसाराच्या ओरंबाक जें कितें जावंक ना तें ह्या वेळार जावंक पावतलें. मनीस खरोच कुड्डो जाल्लो आसा. मनशाक सोजमना आपूण कितें करता. तो केन्नाच चिंतून पळयना आपूण करता तें सारकें काय तें फोट. आयज देवाच्या उतरांत जर आमी पळयलें, संवसारान आसा तें सगळें पिशेपण अशें आमकां दिसून येता. तरी पूण मनीस संवसाराक वेंग मारून आसा. आयज आपणाचो जीव देव मागून घेतलो हें ताका समजून येना. तो संवसाराची सगळी ग्रेसकाय एकठांय करूंकूच आपणाचें सगळें जिवीत काबार करता. मोगाळ बाबणानो, दुखाची गजाल ती हीच. देवाक सोडून आमी संवसाराचो मोग केलो. मॅथ्यूवाच्या 24व्या आविसरान 42 ते 44 ओळींनी आमी आतां जर पळयलें तर आमकां दिसून येता, म्हणटच तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळो देखून जागृत रावात. हें मात जाणा जायात, केन्ना चोर येतलो तो गोरकार जाणा आसलो जाल्यार जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें गोर फोडून नागोवंक तो दिवचो नासलो. म्हणटच तुमी तयार रावात, कित्याक तुमी तयार ना ते घडयेक तो येयत. तशेंच मॅथ्यूवाच्या 24व्या आविसराच्या 35व्या ओळीन अशें बरयल्लें आसा, सर्ग आनी पृथ्वी सोडटली पूण म्हजीं उतरां केन्नाच सोडचीं नात. मोगाळ बाबणानो, आमी क्रिस्ताच्या उतराक मान आनी मोहिमा दिवंक जाय. इश्टानो, आमी पळयलें की जुदाच्या मुर्ती पुजेक लागून दुश्टपण वाडत गेलें. देवान जुदाचो नाश करूंक चिंतलें. जुदाचेर आपणाचो क्रोध वतूंक ताणें चिंतलें. पूण जेन्ना जोशियाक देवाचें उतर फावो जालें तेन्ना ताणें दुखी काळजान पश्चाताप केलो आनी देवाचे नदरेन बरें तेंच ताणें केलें. यहोवा देव दयाळ आनी कुरपेचो देव जावन आसा. म्हणून देवान आपणाचो क्रोध कांय काळ आवळून दवरलो. तो ताणें जोशियाचेर
घालूंक ना आनी जोशुआच्या सगळ्या जिवितांत ताका शांती फावो जाली. मोगा इश्टानो, आयज जर आमी मनशाची वाट सोडून देवा कडेन जर गेले तर आमकां सासणाच्या जिविताची वाट फावो जातली. आमच्या पातकाचें बोगसणें आमकां मेवटलें, कारण आमच्या पातकाचें फारीकपण खूद दुने जेजू क्रिस्तान दिल्लें आसा. आनी त्याच पासत दुखी काळजान आमी आमच्या पातकाचें बोगसणें ताजे कडेन मागूंक जाय. जर आमी अशें केलें तर नवें जिवीत आमकां फावो जातलें. तो आमचो सोडवणदार जातलो. जोआच्या 5व्या आविसरांत 24 आनी 25 वळीन जर आमी पळयलें तर आमकां दिसून येता, आनी जेजू अशें म्हणटा, हांव तुमकां सच सांगता, जो म्हजें उतर आयकता आनी म्हाका धाडला ताजेर विस्वास दवरता, ताचें सवें सासणाचें जिवीत आसा. असल्याची आनीक मनसुबी ना, पूण तो मरणांतलो जिविताक उतरलो. हांव तुमकां सच सांगता, असलो वेळ येता, वच तो वेळ की मेलेलीं देवाच्या पुताचो ताळो आयकतलीं आनी जी तो आयकून घेतलीं तांकां जिवीत मेळटलें. मग इश्टानो, आयज आमकां जोण एकल्यार देवाशी येवंक जाय. ही आमची गरज जावन आसा, कारण संवसारान आमकां शांती ना आनी संवसार आमकां शांती दिवंक शकना. संवसारांतल्या खंयच्याच गजालीक अर्थूच ना. संवसारान कोणाचेर विस्वास दवरतलो? एकूय मनीस विस्वास दवरी सारको ना. सगळे आपणाचेंच पळयतात आनी असल्या दुकान आनी निराशपणान ते आपणाचें जिवीत ह्या संवसारान सारतात. तर ताच्या मुखार एकूच वाट आसा, जर तांकां शांती आनी समाधान जाय जाल्यार, आनी ती वाट जावन आसा जिविताची वाट. ती वाट जावन आसा खूद दोनी जेजू क्रिस्त. आयज दोनया जेजू क्रिस्ताची गरज आमकां आसा. दोनी जेजू क्रिस्त जावन आसा स्वर्गाचें देर. ह्याच देरांतल्यान आमी स्वर्गार वचूं येता. संवसाराचो देवान तर मोग केलो आनी ताकाच लागून ताणें ह्या संवसारांत ताका धाडलो. देवाचो पूत ह्या संवसाराचेर आयलो, पातकी मनशा पासत तो मेलो आनी ह्या संवसाराक ताणें सुटका फावो केली. जोशियान देवाचें उतर आयकलें आनी ताणें पश्चाताप केलो आनी ताकाच लागून ताज्या राज्यांत उठावणी येवंक पावली. आमी मुखार पळयतात दुसरें राजाचें पुस्तक 23 आविसर आनी पयले 3 वळींनी लोकांनी फकत इतलेंच म्हणक ना की आमी देवाचें उतर वाचतले, तर ते अशें म्हणक लागले की आमी देवाचें उतर आमच्या जिविताक लायतले म्हणून. अशे तरेचें जिवीत आमी जियोचें अशी देवाची येवजण जावन आसा. देवाची खोशी हीच की आमी ताजें उतर आयकुचें. आनी तशेंच त्या काळावेल्या लोकांनी म्हटलें. मोगाळ भावणानो, आयज आमच्या सगळ्या सोबांनी उठावणी येवंक जाय. जर ही उठावणी सगळ्या सोबांनी आयली तर वो सगळो संवसार देव भावार ताच्या हातांत दिवंक शकता. मनशान आपणाचें पातक कबूल करूंकूच जाय. तेन्नाच पवित्र पुस्तक आमकां खरी वाट दाखोवंक शकता. पवित्र पुस्तकान आसलेल्यो सगळ्यो गजाली आमकां उगडाप्यो जावंक शकता. जर आमी पातकी आसतनाय देवान इतलो मोग केलो, तर आमची पातकाचें बोगसणें जेन्ना आमी मागता तेन्ना देव आमचो कितलो मोग करचो ना. मोगा इश्टानो, पातकाचें बोगसणें मागप म्हणजे आमी दुनिया जेजू क्रिस्ता थंय एक जावप. हे इतलें व्हड भाग आमकां
आयज फावो जाता. दोनूय जेजून तुज्या आनी म्हज्या पासत कितलें कोश्ट आनी दूख सोंसलें हाजेर केन्ना तुवें नियाळ करून पळयल्लो आसा? आजुनूय हाजेर तुवें नियाळ करूंक ना जाल्यार आयजूच तूं पळय की दोनूय जेजू क्रिस्ताचो तुजेर कितलो मोग आसा. ज्या सुवातेचेर पातोक आसा त्या सुवातेचेर देव केदींच रावूंक शकना. त्याच पासत जर आमच्या काळजांत दोनी जेजू क्रिस्त येवंक जाय जाल्यार आमचें पातोक आमी पयले सुवातेचेर कबूल करूंक जाय. आयज आमी भावार्थी म्हणटात, पूण भावार्थान चलपी कितले लोक ह्या संवसारांत आसात? खरें पश्चातापी काळीज आमच्या जिवितांत आसा काय आमचें सादें जिवीत ह्या संवसारांत आजुनूय आमकां पळोवंक मेळटा? इश्टा, खरेंच हाजेर तूं बारीकसाणें नियाळ कर. एकदां जुदेवांचो एक मुखेली जेजू क्रिस्ता कडेन रातीच्या वेळार आयलो आनी सर्गीच्या राज्यान कसो प्रवेश करूं येता असो ताणें ताका प्रस्न केलो. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, जोआवाच्या शुभ वर्तमानाच्या 3ऱ्या आविसरांत आनी 3रे वळीन हें बरयल्लें आसा. हांव तुका सोच सांगता, वयर सावन जल्मल्या बगर कोणाच्यानूच देवाच्या राज्यांत भितर सरूं येना. म्हणजेच देवाचें राज कोणूच पळोवंक शकचो ना. ह्या उतरावेल्यान अशें दिसून येता की नव्यान जल्मल्या बगर कोणाच्यानूच देवाचें राज पळोवंक जावचें ना. त्याच पासत मनशान नव्यान जल्म घेवंक जाय. तर तुमी म्हणटले, मनीस नवो जल्म कसो घेवं येता? त्याच पासत जोआचो 3रो आविसर खूब म्हत्वाचो जावन आसा. तो तुमी वाचून पळया आनी तेन्नाच तुमकां सत समजून येतलें. ह्या सुवातेचेर जोशिया खुद राजा आसलो. ताच्या प्रजे मुखार ताका व्हड मान आसलो. आतां तो एक व्हड धाडसाचें पावल मुखार मारचो आसलो. ताच्या पश्चातापाक लागून ताणें आतां आपणाचें पयलें पावल उखल्लेलें आसलें आनी उपरांत ताणें आपणाचें काम खूब बेगीन करूंक सुरवात केल्ली आसली. सगळ्याहून पयलें ताचें काम जें आसलें तें म्हणजे मंदिरांत चालू आसलेली मुर्ती पुजा बंद करप. 2 राजाचें पुस्तक 23वो आविसर आनी 4थी वळ. फोटकिऱ्या देवांच्या पुजे पासत ज्यो वस्तू लागताल्यो त्यो ताणें किद्रोन व्हाळा लागीं आसलेल्या शेतांत व्हरून जेरुजालेमाच्या भायर व्हरून लासून उडयल्यो. तांचो गोबोर ताणें करून उडयलो. कारण जें कितें देवाक नाका तें त्या सुवातेचें नाका हेंच ताणें चिंतलें आनी हें बरें काम ताणें केल्लें आसलें. मोगाळ भावणानो, खरेंच आयज देवाक जाय आमच्याय जिवितांत आमी बरें काम केल्लें. जें देवाक आवडना वो बरें लागना तें आमी लासून उडोवंक जाय. तेन्नाच आमचें जिवीत बरें जावंक पावतलें. तर मोगाळ भावणानो, आयचीं देवाचीं उतरां आमी हांगा सोंपोवया. पूण हीं देवाचीं उतरां तुका कशीं लागलीं हें चीट बरोवन कळोवपाक मात तूं म्हाका विसरूं नाका. आयजूच तुजी चीट बरय आनी ताच्या बरोबर तुजी मागणी तूं म्हाका कळय. हांव तुज्या चिटीची वाट पळयतां.